आयज बोत पडटायस तो आयज दवरतायस तो वाटेरूच आमकां देवा देवा वाचय रे बाबा येता न्यूजार सांगलेलें न्ही पावस आसा आयज म्हणून जाता दिसतायस खरें आमकां मात पावय रे देवा बेगीन घरा पावस पडच्या पयलीं कसलें जगलाता पळय सगळ्यान पयलीं रेनकोट वचून सोदतलो अरे देवा खंय आहा काय तो आनी आगे हांव गडगडोंक ना शी कसलो वाटेर गडगडटाले ना देवा हांवें चिंतलें जालो थापत जालो म्हणून देवा थँक्यू पावलो रे